धर्म पेटेन कोण एकले गरीब रान बायलेक 2 सुपुल्ले दुडू घालताना जिजून पळयली आनी म्हणलें, हे गरीब रान बायलेन सगल्या परस अदीक घालें म्हूण हांव तुमकां खरेंच सांगता. तर हांणी सोमेस्तांनी आपणाक ओगळें आसलें तातलें समर्पण केलें, पूण हिणें आपणाक उणें आसलें तातलें आपल्या जेवणा खाणाक निबेल जाय आसलें तेंय घालें. पळय बाबड्यानो, एका गिरेस्त मनशाक जाय ती गिरेस्तकाय आसा तातूंतले थोडे घालपाक सोंपें, पूण एका गरीब मनशाक आपल्या लागीं थोडेंच आहा तातूंतलेंच दुसऱ्याक समर्पण करपाक, पवित्र सभेक समर्पण करपाक कितलें म्हूण कठीण जाता. तरी पूण जायतीं जाणां उदारपणान पवित्र सभेक आपलो आदार दितात. हे बाबड्यानो, जेन्ना आमी उदारपणान दिता तेन्ना देव आमकां उदारपणान आनीकूय आशिर्वादान बदता. हेंच आमी हेच्या शुभ वर्तमानांत पळयता. जेजू तिची वाखाणणी करता, कित्याक तिणें आपल्याक जाय आसलें तें पासून उणें करून दुसऱ्याक दिलें, पवित्र सभेक दिलें. आमी जेन्ना उदारपणान दिता तेन्ना देव उदारपणान आमचेर आशिर्वाद घालतलो. म्हणटच उदारपणान दिवया.